गोंयच्या दर्यादेगेचेर पर्यटक वाडटात म्हणून शॅकांचो आंकडो वाडोवपाची गरज आसा हो सरकाराचो समज चुकीचो आसा. पयलीं पारंपारीक शॅककारांक शॅक घालपाक दियात आनी जर गरज आसा जाल्यारूच कांय नवे शॅकांक परवानगी दियात. गरजे भायर शॅकां घालून दर्यावेळो पिड्ड्यार करूं नाकात अशें मत एल्वीस गोम्स हांणी उक्तायलां. तेन्नाचे शेकवाले आनी आतांचे शेकवाले, आतां tourism has grown in leaps and bounds. Tourism footfalls पळय आसा गोंयांत ती खूब वाडल्या. सो तितलो डिमांड आसा, पूण बीच तितलीच आसा. डिमांड वाडत रावतलो, बीच तितलीच आसा. कितले म्हणून तुमी आनी कंजेशन करतले? सो तेन्नाचे जर थियरी घेवन बसलो की लोकल जे तेन्नाच्यान घालून आयल्या तांकां मेळचें म्हणून ह्या उद्देशान, जाल्यार तांकां दियात. आनी कित्याक ओपन करता तुमी? आज टर्टल नेस्टिंग सायट आसा तेन्ना थंय सुद्दां तुमी आयकना, थंय सुद्दां शेकां घालता. जावं मागीर ते हांगा मोरजी त्यो प्रोटेक्टेड सायट्स आसा त्यो सुद्दां तुमी सोडिना. सो चड डिमांड वाडला, पूण न्यू प्लेयर भितर सरता. दर वर्साक न्यू न्यू प्लेयर भितर सरता. आनी तुमकां जर खरेंच त्या गोंयकारांक प्रोटेक्ट करपाक जाय जाल्यार तशी पॉलिसी काडा. आमी कांय म्हणना, आसा तुमच्या हातान न्ही, तुमच्या हातान आसा, तुमी करा.